माझे नाव मायकल केरोज, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर, शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएंसी। आयज आमच्या गोंयांत हो कोलसो एक जावन आसा दुयेंस। हो कोलसो जावन आसा आमकां एक प्रत्येक गोंयकाराक, ते खंयच्याय वाठारांतले लोक आसूं, तांकां जावन आसा हो कॅन्सर। आयज ह्या गोंयांत मोठे संख्येन ह्या कोलशाची, ह्या दुयेंसाची वाडत चालूच आसा। दिसान दीस तो वाडत आसा। खूबशे लोकांनी हेजेर विरोध केलेलो आसा। आख्ख्या गोंयांत कितलेच लोकांनी, जावं ते सोशल एक्टिविस्ट, जावं ते पार्टीचे लिडर्स, जावं ते खूबशे लोकांनी ह्या कोलशाक लागून आवाज उठयलेलो आसा। पूण ह्या कोलशाक लागून आजून मेरेन कांय गोंयच्या हितवान कांय जालेलें ना, जावं गोंयच्या गोंयकारां पासत सुरक्षण ह्या कोलशा वीज आजून कांय येयलेलें ना। सो आयज आमी ह्या गोंयांत ह्या कोलशाक लागून खुबशीं दुयेंसां आमच्या गोंयकारांक, तशींच आमच्या भुरग्यांक ह्या गोंयांत भोगलेलें आहा। आयज ह्या गोंयांत ह्या कोलशाक लागून आमचे निसर्ग, आमचे जे एनवायरमेंट आसा, जी ग्रीनरी आसा, ती सारकी पिड्यार जालेली आसा, डिस्ट्रॉय जालेली आसा। जी ब्युटी, जी नेचराची आमच्या ब्युटी आसा, ती ह्या कोलशाक लागून पिड्ड्यार जालेली आसा। ह्या गोंयांत आमच्या फुडें जर हो कोलसो असो वाडत रावलो जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक, ते मागीर खंयच्याय वाठारांतले आसूं, प्रत्येक गांवांत हो कोलसो पावतलो। हे कोलशाचे सगळो काळो धुल्लो आख्ख्या गांवांत, तशेंच ह्या आमच्या एनवायरमेंटाक, ह्या आमच्या निसर्गाक नश्ट करून उडयतलो, पिड्यार करून उडयतलो। तेच भाशेन आमच्या ह्या गोंयांत ह्या कोलशाक लागून हो सरकार खुबशे प्रयत्न करता। हे कोलशाक लागून तेका दवरपाक, तेका वाडोवपाक हो सरकार फक्त गोंयकारांचेर हाडून थापता। व्हडले व्हडले खुबशे अशे प्रोजेक्ट आमच्या गोंयकारांचेर हाडून थोपून आमच्या गोंयकाराक आनी ह्या गोंयच्या सर्वनाशान ह्या सरकाराचो वांटो आसा। ह्या गोंयांत ह्या सरकारान खुबशे अश्यो घडामोडी केलेल्यो आसात। आयज ह्या कोलशाक लागून आमचो प्रत्येक गोंयकार जायतो कश्ट भोगता, जायतो कश्ट सोंसता। आयज टायम येयलेलो आसा प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक गांवांत आयज उठपाचो, जागो जावपाचो आनी ह्या कोलशाक आमच्या गोंयांत हो कोलसो नाका म्हूण ह्या सरकाराक एक स्ट्रॉंग शिटकावणी दिवपाक आनी एक स्ट्रॉंगशी मॅसेज दिवपाक। सो मागता आमच्या प्रत्येक गोंयकारा लागीं 1 तारखेक नोव्हेंबराचे सांजेच्या 5 वरांचेर लोहिया मैदान, मारगांव हांगासर प्रत्येक गोंयकारान उपस्थित रावचो। आमकां कोलसो नाका ह्या गोंयांत हो आंदोलन मोठे संख्येन फुडें व्हरपाक आनी प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज बुलंद करपाक ह्या सरकाराक आनी ह्या सरकाराच्या कानान घालपाक आमी गोंयकार थंय हाजीर जावचे। देव बरें करूं।